Goa Assembly Speaker refused to withdraw the media accreditation guidelines issued by him for covering assembly sessions but has agreed to modify the same. Speaking to media person, Sawant said that there is no question of withdrawing the guidelines as they are in the draft form. He further said that Lok Sabha had prescribed guidelines for the media covering the sessions. आणि ताकाच लागून आम्ही स्ट्रीमलाईन करपा खातीर या पद्धतीची गायडलायनीचो ड्राफ्ट रूल जो आशिल्लो हो सगळ्यांच्या समोर दवरलेलो विच इज नॉट फूल अँड फायनल. त्याच्या खातीर म्हजी सगळ्या पत्रकार भाव भयणीक रिक्वेस्ट आशिल्ली की तुम्ही सगळे जाण म्हणजे बाकीच्या सगळ्यांकडे उलोवन त्यांच्यो प्रतिक्रिया छापच्या पयली खरें म्हणजे तुम्ही म्हाज्याय कडेन प्रतिक्रिया विचारप किंवा म्हाकाय सांगप हे अत्यंत गरजेचें आशिल्लें. हांवें इन्फॉर्मेशन हें केलें त्या प्रमाणे म्हणजे आमी खरें म्हणजे आज प्रेस एडवायजरी कमिटीची मिटींगूय बी त्याच्या खातीर अर्जंटली आपयली. एक म्हणजे आमच्या ऑफिसा कडल्यान ती खरें प्रेस एडवायजरी कमिटीक पयलीं वचपाक जाय आशिल्ली, ती गेली ना. ओके, जेणे करून प्रेस एडवायजरी कमिटीची मिटींग ही सदोदीत आमच्या असेंब्लीच्या पयलीं जाता. उपयोगान खरें म्हणजे फाटल्या प्रेस एडवायजरी कमिटीच्या मिटींगेंतल्यान आमचे ऑलरेडी डिसायड जाल्ले की अशा पद्दतीची गायडलायन जी आसा गायडलायनी वयचे. आमच्या ऑफिसांतल्यान ती गायडलायन ही तांकां धाडपाक जाय आशिल्ली बट ती धाडली गेली ना. डायरेक्ट ड्राफ्ट कॉपी जी आसा ती हेजेर गेली, आमच्या वेबसायटीचेर गेली. ह्या सगळे विशय कन्सिडर करून हांवें आज प्रेस एडवायजरी कमिटीची मिटींग जाली. आमी तुमच्या गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्ट तांचे रिप्रेझेंटेटीव म्हणजे हांव अध्यक्षा कडेन उलयल्लो, तांच्यांनी आपलो रिप्रेझेंटेटीव सेक्रेटरी धाडलेलो ऑलरेडी. हांवें तांच्यांनी ऑलरेडी काही सजेशन्स आज प्रेस एडवायजरी कमिटीच्या मिटींगेन प्रत्येक म्हणजे तांच्यांनी वेगवेगळी सजेशन्स दिल्या. हांव त्या सजेशन्सांत डिटेल आत्तां वचना. हांवें तांकां सांगलां तुमी उरलेले परत एकदां मिटींग घेया, तुमची सगळीं सजेशन्स जी आहा पळय ती आमकां दिया. त्या सजेशन्साचेर परत एकदां आमी प्रेस एडवायजरी कमिटी मिटींग आनी त्या मिटींगे खातीर स्पेशली तुमचो गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्ट हांचो रिप्रेझेंटेटीव आपयता आनी ताज्या उपरांत आमची ड्राफ्ट पॉलिसी आसा ती फायनल करून सगळीं परत एकदां वयतली. ताज्या खातीर हो ड्राफ्ट कॉपी आशिल्ली हें लक्षांत घेवपाक जाय सगळ्यांनी. हेजो अर्थ असो न्ही की जशी लोकसभेन ही जी गायडलायन आसा ताजी विधानसभेन म्हणजे बाकीच्याय विधानसभेनी आसा आनी गोवा विधानसभेन सुद्दां आसप हें सेक्युरिटी पॉयंट ऑफ व्यू हें अत्यंत गरजेचें आसा आनी तें आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी तें इन लाँग रन ताजेर फायनल ड्राफ्ट कॉपी जी आसा ती वयतली.